बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सगळे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आमच्या पातकाची दूख धरुया आनी सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोरपतीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव हांव सगळें सांगतां. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बऱ्यान सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग घेवन सदांच सांकवार मोरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सोरपतवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, सगळ्या मनान तुजी बोजण करूंक आनी बाबा हृदय आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळ्या मनशाचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्त तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. हेब्रेवांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, आमचे भोंवतणी इतल्या मनशांची गोवाय पळोवन आमकां जोड करता तें सगोट पयस करुया. बो करून पातोक, कित्याक तें आमकां सोंपेपणी चिटकता. आमी धांवूंक सुरू केलां, थिरायेन धांवत रावया. जेजूचेर आमच्या बाबार्थाच्या फुडाराक आनी संपादनादाराचेर आमचे दोळे लावून रावया. ताणें पातकाक सूख मेळचें आसलें ताचे स्वातेर लॉज म्हूण पळयनासतना खुर्साचें मरण सोंसलें आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. जेजून कशें आपणाचेर पातकाचें विरुद्धपण सोंसलें तें नियाळात आनी काळजीदार जायात आनी फाटीं सरूं नाकात. पातकाचेर आड झुजतना तुमकां आजून रोगोत वारवय पर्यान झुजूंक पडूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. सगलीं म्हणया, सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. ताची भक्ती करतल्या मुखार म्हज्यो आंगवण्यो पाळटलो. गरिबांक दादुशी जायसर खावूंक जेवूंक मेळटलें. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. तांचीं काळजां शांतीन जिवूंक सदांकाल. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. सगलीं प्रितूम शेकान शेक सर्वेस्पराचो उगडास करून ताचेशी परतून येतलीं. सगलीं राष्ट्रां मेळून ताका पांयां पडटलीं. ताका पांयां पडटले संवसारांतले सगळे व्हड मनीस. मातयेक पावतलीं तीं सोमेस्त ताचे मुखार मान बागयतलीं. आमचो जबाब. सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. आनी म्हजो ओत्मो तांचे खातीर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची चाकरी करतलीं. फुडल्या पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगडटली. अजून जल्माक
येवंक नासलेली परजेक तांचें बरेंपण अशीं जातलीं. हें सगळें केलां सर्वेस्परान. आमचो जबाब सर्वेस्पराक सोदतात तीं ताका वाखाणटलीं. उद्गाराक उबी रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. ताणें आमचो पिडारोप काडलो आनी आमच्यो बोलिक्यो आपणाचेर घेतल्यो. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy sorbespora, soy sorbespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्ग प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून परतून अड्यार चडून दोऱ्याचे पेले तोडी वेतोच लोकांची वोड उरपून ताची चडशी एकटवली आनी तो दोर्याचे दोडेर आसलो. तेन्ना जायरस म्हणलेलो देवस्थानाच्या अधिकाऱ्यांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो. म्हजी धूव मरणाचे थोणीर पावल्या. ये आनी तिचेर तुजो हात दवर, तिका बरी कर, तिका वाचून दी. आनी तो ताचे बरोबर गेलो. पुष्कळ लोक ताच्या फाटल्यान गेलो आनी ताका चिंचतालो. 12 वर्सां रोगपात जाल्ली थंय एक बायल आसली. सबार वैजाच्या हातांत जायतें दूख बगूनय आनी सगळो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो. पूण ती ओदीक पास्ट जाल्ली. जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो. ताच्या आंगोस्त्राकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणा भितर चिंतताली. आनी रोखडीच तिच्या रोगताची झोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें. पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशींच ओळखून जेजून लोकां वाटेन वळोन विचारलें, म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो? आनी ताच्या शिसांनी म्हणलें, लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलो अशें म्हणटाय. पूण कोणें हें काम केल्लें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारून रावलो. तेन्ना आपणाक घडलां तें ओळखून ती बायल भियेवन आनी कांपूंक लागली आनी ताच्या मुखार सरपोटली आनी सगळें खरें तें तिणें ताका सांगलें. ताणें म्हणलें, धुवे, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा. तो उलयता थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकाऱ्याचो थाणून धाडलेले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें, तुजी धूव भायर पडली. गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय? पूण जेजून तांकां म्हणलें, तूं भियेवनाका, भावार्थ मात दवर. आनी ताणें पेद्रू, जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपल्या फाटल्यान येवंक दिलें ना. अधिकाऱ्याच्या घरांत पावतोच जेजू घोळबोळ जालो तो देखलो आनी लोक व्हडल्यान रडटालो आनी विलापतालो तो ताणें पळयलें. भितर वचून ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कित्याक म्हूण घोळबोळटात आनी रडटात? चेडूं मरूंक ना तें न्हिदलां. आनी लोक ताका हांसूंक लागलो. पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्यांक घेवन चेडूं आसलें थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें, तालिता कूम, म्हणजे चेडवा, तुका सांगता, उठ. आनी रोखडेंच चेडूं उठून भोंवूंक लागलें. ताका 12 वर्सां आसलीं आनी लोक अजाप जावन भारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गोमना जावंक ताणें झडझडीत फरमायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ इश्टानो हांव जायते फावटी म्हणटा आनी हिंगा आयजूय शुभ वर्तमानान तशेंच कशें दिसता. हांगा जेजू बराबर जायतो लोक आसा आनी हो लोक कित्याक असो भोंवता तुमकां दिसता जेजू फाटल्यान. हांवें सांगलां जायते फावटी कित्याक भोंवता असो दिसता. मिलाग्र जाय तांकां तें कितें तो सांगता तें आयकूंक बरें दिसता जाय. वो दोग जाण कडेन फॅन फॉलोईंग न्हू म्हजो हिरो असो ते भाशेन भोंवता. पूण तांकां ताचेर व्हडलोसो विस्वास लय आसपाचो ना कित्याक फाल्यां हेच येतलें आनी मागीर ताका सोकलाले उडोवंक तयार आसतले. हो जो लोक आसा जो जेजूक आदोळटा आनी ताका ताचे फाटल्यान जैजूरकार करून भोंवता वो ताचें कितें तरी आशेता तो आतां मिलाग्र करतलो आतां कितें बरें उलयतलो हाचे बाबतींत तीं भोंवतात. हो लोक फॅन फॉलोईंग न्हू बरें दिसता. पूण एकली बायल आसा ती ते भाशेन भोंवना पूण तिचो स्वभाव म्हणटा तो भावार्थ आनी तिचें विस्वास म्हणटा तो ताचे ती चिंतताली की आपणान हातूच लायल्यार आपूण बरी जातली. आनी हाका लागून ती जेन्ना हात लायता तिची पिडा पयस पावता. मोगाळ इश्टानो जेन्ना जेजू म्हणटा अरे म्हाका कोणें हात लायलो सगळे शीस म्हणटात अरे कितें पिसो जाला तुका चोय लोक आख्खो आदोळटा आनी तूं म्हणटा कोणें हात लायला. पूण जेजू जाणा आसलो कितें तरी आपणाक भोगलां आनी कोणें तरी दुसरेच भाशेन हात लायला. मोगाळ इश्टानो आमी एक एक पावटी जायते पावटी मिसाक येतात. फॅन फॉलोईंग अशें येवपाक जाय म्हूण कितें मेळटो काय म्हाका जायत प्रश्न आहाय जिविताचे दितलो काय जेजू दितलो काय हांव रडटा म्हाका हांसयतलो काय. एक गीव एंड टेक अशी रिलेशनशीप. तूं म्हाका बरो कर हांव तुज्या फाटल्यान येता तूं म्हाका हें दी हांव तुज्या फाटल्यान येता ना. दीस इज फॅन फॉलोईंग मेंटेलिटी. कित्याक हाल्या हीच लोक बरो तर जालो आनी सगळें सुदरलें जाल्यार ती जेजू आड वचपाक तयार आसतलीं. कित्याक भलायकी बरी आसा न्हय तांकां चिंतूंक नाका आपूण एक पावटी पिडेंत आसलेली म्हूण. पूण ती बायल भावार्थी हाका लागून तुमी जायती जाण एक एक पावटी म्हणटा हांव सदांच मिसाक वेता सदांच जेजूक मेळटा म्हाका कित्याक कांय भोगना. आनी तो पळय आख्खे वाडेस ते जिवीत जियेता लोकांक सतायता पूण एक दीस तो इगोर्जेंत आयलो आनी ताचें जिवीत बदल्लें. कित्याक कित्याक आमी सदां येवन लेगून आमचो भावार्थ ना. आनी घोडे तो तर इतलें वाडेस जिवीत जियेला वायट जिवीत जियेला आनी तो एक दिसा येयला पूण तो घोडे भावार्थान आयला. आनी हें आमकां पळोवंक मेळटा. जरी तर लोक आदळटालो कोणूच बरी जावंक ना ना म्हणटा तांणी कांयच भोगूंक ना तांकां कांय भोगूंक ना पूण एकूच बायल ती भावार्थान आसलेली हात लायलो ती बरी जाली. हाका म्हणटा डिसायपल. ही ती जेजूची पाटलावदारां भावार्थान चलतात ती बरो जावं ना जायनाका पूण म्हाका दिसता की देव म्हाका जेजू म्हाका बरो करतलो. आमी कितलीं जाण डिसायपल पाटलावदारां म्हूण येतात हांगा भावार्थ दवरून मागीर कितेंय जावं जिवितान घरांतलो कोण मरो ना म्हूण हांव सारको रस्त्यार पडो पूण म्हजो भावार्थ जेजूचेरूच आसतलो असले मनान कोणूय येतात काय. वो फाल्यांच घरांतली भायर पडलीं जाल्यार कितें जालें जाल्यार आमी शिंटलीं. हें आमी शिकूंक गरजेचें. आनी दुसरें म्हणल्यार जेजूक जाय जाल्यार कितें जाता तुजो भावार्थूच आसूंक जाय. कित्याक दुसरे जेन्ना आमकां घडणी मेळटा जायरसाची धूव मेली म्हूण सांगली पूण ताका भावार्थ आसलेलो म्हणून तो आयिल्लो जेजून ताका परतून धाडूंक ना. तूं मेल्यार लेगून जिवंत करपाक जेजूक तांक आसा. पूण आमकां जाय तो भावार्थ जाल्यार होच भावार्थ आमकां दी म्हूण आमी मागुया.
दिसा आखे जिरे देवा खुशी कोरीस लेगून मोगान बेगून जिवीत जोडून जेजू तुझे काळीस मागता जेजू मागता खोशेन दिता सगळेच मोजे बापा कोमता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत वेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाखानीक मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मांडून घेवंक. सर्वेस्परा, आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर रिंदाना हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून तांचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. जे सभे आमची काळ जावं बारूं या. आमी ती सर्वेस्पराकाय वाट सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूं या. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोरपोतवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व काळ्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंतीन एकत्र एकता. देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार ओला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जोय. ओ सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परींच्या पण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. भावार्थाचो गुट परगटू या. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एक कालसींतलें पियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येयसर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमी समेजता. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी फेर्रा आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागोदीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परचडीत मुखां मळपळूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता.
आंकवार मारे देवाचे माई सांगाती बघेन धर्मदुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमी सगळीं बरोबर जेजून शिकयल्ले मागणें उच्चारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबोस काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन उतरेकता तर आमकां तुज्या उदारका कुतीन सोरपात कांडी सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक त्रासवटके पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या फातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एक वोटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता ही सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुमच्या भितर येवचें म्हाका पावना पूण जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनीक जशें मोदक उज्या दिव्याक विजलीचे यात्रांत चलोंक बलुबेचे उज्या दिव्याक विजलीचे यात्रांत चलोंक बलुबेचे. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा सोडवणीच्या ह्या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिलें आनी सासणाच्या सुखाक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं खरो भावार सदांच स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. म्हजो पाटला करूं तुजी कशी जाल्या तुजो कुरी सुपार चले मोचे पा